स्पीकर सर, आज जे हांजा मुखार डिमांड आसा त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. डिमांड नंबर 207882 आनी जे लिस्ट नंबर 3 प्रमाणे कट मोशन आहा त्या कट मोशनाक अपोज करपाक. आमचो कलीग मायकल बाब उलयला स्पीकर सर. मायकल बाब आज पर्यंत ह्या हावजां फक्त कशें आसा की कोस्टल लोकांचेर डिफिकल्टी मांडटा. हावजान सगळे तरेचे लोक आसा, फक्त कोस्टलाची डिफिकल्टी मांडली गेलो. इंटरलँडाची डिफिकल्टी थोड्योश्यो बऱ्यो बारीक लक्ष घालून पळोवपाची गरज आसा माननीय मंत्र्यांनी. हांवें माननीय मंत्र्याक लागींच्यान पळयला, खूब प्रयत्न केल्या. फाटल्या 2 वर्सां नवीन इंट्रोड्यूस केल्ले काही गोष्टी आसा, आमचे कॅरावेन्स आसा, होम स्टे आसा, पॉलिसी हाडल्या तेज्यो, बरें काम केल्लें आसा. पूण त्याच बरोबर मायकल बाब आमचो जो पळय उलयतालो की प्रॉपर्टीचो जो विशय आसा तो प्रॉपर्टीचो विशयय माननीय मंत्र्यांनी बऱ्या पद्दतीन हाती घेतलेलो आसा. पूण एक विशय हांव मुद्दाम करून सांगतलो की ट्युरिजम हो गोंयाक ओन्ली कोस्टल लायनीकूय उरोना. संपूर्ण गोंयाक ट्युरिजम सगळ्या लोकेशनाचेर बरे भाशेन आमी करूं शकता. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या सावर्डे मतदारसंघाक बरे 5-6 स्पॉट आसा जे बरे डेवलप करूं शकता आमी. एक सांगपाचो म्हणल्यार तुमकां कसो आसा की इंटरनॅशनल स्पॉट आमगेलो दुधसागर वॉटरफॉल, महादेव टेंपल, तांबडी सुर्ला, अशे बाकीचेय स्पॉट आसा ज्या जाग्याचेर बरे पद्दतीचो ट्युरिजम जावं येता. आतां हे करता आसतना विजिटर जे येता त्या विजिटरांची सेफ्टी पळोवप आनी तेंची सेक्युरिटी पळोवप हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. फाटल्या दिसांनी 2 दीस पयलीं जेन्ना पळय दृश्टीचेर हांगा भासाभास जाताली ह्या हावजां, तेन्ना म्हाका एक सांगचें दिसता की इवन दुधसागराच्या स्पॉटाचेर ह्या दृश्टीची सेवा मेळटा. आनी जे भुरगे थंय पळय लायफ गार्ड येता तेणी बरे पद्दतीन काम केल्लें आसा. खूब जाणांक लायफ सेव करपाची संदी मेळ्ळी आसा. तर इंटरलँड ट्युरिजमाचेर माननीय मंत्र्यांनी गांभिर्यान लक्ष दिवचें, जेणे करून ह्या सायडीच्यान एकदम लोड येतलो असो ना. जे ट्युरिस्ट येता तांकां सगळें गोंयचें दर्शन जावनी. दुसरो विशय सांगपाचो म्हणल्यार एक हांव आयटीचेर उलयतलो. आयटीचेर जशें आमचे कलिगान उलयलें, आमकां त्या मतदारसंघाची व्याप्ती जी पळय आसा न्ही सादारण 60 किलोमिटर डायमिटर आहा तेजो. आनी सादारण म्हाका दिसता मोर दॅन 75% म्हणल्यार जाता की मोबायल नेटवर्कूच ना. आनी त्या खातीर खूब प्रयत्न आमच्या मार्फत जाल्ले आसा. फाटल्या दिसांनी एक म्हयनोभर पयलीं गोंय राज्याचे चीफ सेक्रेटरी कडच्यान सुद्दां हांवें लेटर घेवन BSNL बरयल्लें आसा. तेजो पाठपुराव जर केलो जायत जाल्यार मोबायल नेटवर्क हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. फाटल्या दिसांनी जेन्ना भुरग्यांक एग्जामी बी आन्सर करपा आसलेल्यो तेन्ना भुरगीं एज वेल एज पेरंट्स येवन आमदाराक एप्रोच जातालीं की ही जी डिफिकल्टी आसा ती कित्याक सॉल्व जायना, कितें कारण आसा. आनी जर समज तर कोणाक BSNL समज जर दिवंक शकना जाल्यार म्हाका दिसता जे प्रायवेट प्लेयर्स आसा ह्या फिल्डान तांकां एनगेज करून सुद्दां हे नेटवर्क मेळप सामकें अत्यंत गरजेचें आसा. एक मिनिमम म्हाका दिसता एक 10 टॉवर जर समज जर घातले जाल्यार एटलिस्ट एक 90% तरी कॉन्स्टिट्युएन्सीची एरिया जी आसा ती कवर जातली. आनी हें करप अत्यंत गरजेचें आसा. तर हांव जास्त वेळ घेवचो ना स्पीकर सर, पूण ह्या 2 गोश्टीचेर ज्या उलयलां हांव त्या गोश्टीचेर माननीय मंत्र्यांनी गांभिर्यान लक्ष दिवचें आनी हो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करचो. स्पीकर सर, हांव परत एकदां ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता. थँक्यू स्पीकर सर.